मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. हेच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें, इस्रायल प्रजा इजिप्तांत 430 वर्सां गुलामपणांत ती जियेलीं. विविध रितींनी पारावरायांत तांकां कश्टिल्लें, गुलामां बरी तांकां चलयलें. देवा ताणें बोब मारली ह्या गुलामपणांतल्यान सुडय म्हणून. देवान तांचें मागणें आयकलें. देवान मैजेक धाड घेवन सगळ्या इस्रायल प्रजेक इजिप्ताच्या गुलामपणांतलें सोडोवन तांच्या बसयल्ल्या गांवांक देवान तांकां फाटीं हाडलें. तर हें घडीत आज आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा. वय देवान आमकां ताच्या सारक्याच्या स्वरुपायसर रचला. देवान आमकां स्वतंत्र दिला. आमी स्वखुशेन आनी स्वतंत्रपणी जिवन देवाचो मोग करूंक आनी देवाची खुशी करूंक देव आमचे तावन हें अपेक्षिता. आमी कोणेच गुलामपणांत आसूं जाय म्हणून देव आशेना. त्या दिवन इस्रायल प्रजेक इजिप्ताच्या गुलामपणांतली देवान सोडोवन तांच्या बसयल्ल्या गांवांक आपोवन हाडलें. तशेंच आज आमी ह्या संवसारांत जिवन आसतना पाताकरचो हर एक मनीस पातकाच्या गुलामपणांत पडटा. आमी पातकाच्या गुलामपणांत जिवन आसतना देवान आमची दया केली. आपल्या पुताक सर्गींत आनी ह्या संवसारांत सर्गीच्या बापान धाडलें आमकां पातकांतल्यान सोडोवच्याक. आनी जेजून ह्या संवसार येवन खुर्सार मरोन आमकां सर्वांक पातकांतल्यान सोडोवन परत आमकां देवाची स्वतंत्र भुरगीं जावचें भाग ताणें फावो केला. हो संदेश आयच्या पयल्या वाचपाचो जावन आसा. तशें आयच्या बांजेलांत आमी पळयलें, जेजू ह्या संवसारांत आयलो आमचो सोडवणदार जावन. देवाचें उतर ताणें प्रगट केलें. सर्गीची वाट ताणें आमकां दाखयली. तराच्या पिडेस्तान ताणें गूण केली. पातकी लोकां बोगसून तांचें जिवीत परिवर्तन केलें. नवें जिवीत तांकां जेजून फावो केलें. परत देवाच्या मोगांत आनी कृपेन जिवचें भाग ताणें फावो केलें. इतलें पुरा बरें करीत केल्ल्या जेजूक लोकां तावन कितें पाटी मेळ्ळें. लोकां तावन ताका पाटी मेळ्ळें निराकरणी, निंदा, अपमान. शास्त्री आनी फारीजेव सदां जेचेर मोसरान रावतले. नाका जाल्यार अपराध ताचेर ते घालतले. आनी आयच्या बांजेलांत आमी पळयलें जेजू कशें लगड काडचो म्हणून ते मतलब करनासात. आनी जेजू हें जाणां जाल्यार आपणाचें बरें काम तो बंद करिना. आपणाचें बरें जिवीत आनी आपणाची बरीं कामां तो मुंदरसून व्हरता. अखरेक ते ताका कुर्सार मारतात, पूण जेजू मरण आनी पाताक भस्म करीन पुनर्जीवन जावन जैतेवन जाता. तर आज जेजू आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा, वर्तीत एक दिवन आसा. ह्या संवसारांत आमी बरी जिणी जियेतना बरें काम करतना आमकां जायते आडखळी मेळटात. जायते निंदा आयकूंक आमकां मेळटा. वायट करतल्या मनशाक कांयच आयकूंक मेळना. लोकूच ताका पाठिंबो दिले बरी करतात. ते देखून आमी सतानितीन चलतना बरें जिवीत जियेतना कसले आडखळी आयल्यार कसले निंदा आमकां आयकूंक मेळ्ळ्यार आमचें बरें जिवीत आनी आमचीं बरीं कामां आमी बंद करूं नजो. ती आमी मुंदस व्हरूंक जाय. कित्याक अखरेक वायट चलवता आनी बरें जिखता. सदांच जीक आसता, सदां अमर जाता. ते देखून बरें जिवीत आमी जियेतना कसली आडखळी आयल्यार लोकांनी आमकां कितें निंदा केल्यार आमी भियेनासतना आमी जेजूची देख घेवन आमचें बरें जिवीत आनी आमचीं बरीं कामां मुंदस व्हरूंक जाय. त्या वेळा एक दीस आमकां देव संपूर्ण जैत आमच्या जिवितांत आमकां लाभसें करता. हो संदेश आयच्या वांजेलाचो जावन आसा.